Like, subscribe and get notified. आमचो मेन एम सांगला त्या प्रमाणे बॅलट पेपरांचेर आमचें इलेक्शन जावपाक कारण वी वॉन्ट फ्री फेर अँड ट्रान्सपरंट इलेक्शन टू सेव द डेमोक्रेसी. हाका लागून आमी गोंयकारां लागीं मागता जायत्या जाणांनी पयलो आसतलें दिल्ली हजारांनी लोक एकठांय जालो जंतर मंतर. आतां 4 तारखेर आमी हांगा एकठांय जावपाचे आसात गोंयांत आनी बाब मनसुरान सांगलां ते भाशेन आमची दिल्लीची एक्सपर्ट टीम सिनियर लॉयर्स ऑफ सुप्रीम कोर्ट ते येवन आमकां आनीक जाणवाय दिवपाचे आसात. हाचे वयल्यान आमी सगळ्या गोंयकारांक मागता अनेक फावट डेमोक्रेसी सांबाळचे खातीर आमी एकठांय जावपाची गरज आसा. पण सादारण जनतेची आज जी समस्या आसा तांकां दिसता की हांवें जो वोट मारिल्लो आसा तो जेका जाय ताका वतना आनी वोटींग जे बटन दामता ते खंयच्या खंय कोणाक वता अशें आज संपूर्ण देशभर आनी गोंयभरूय लोकांक आज अशें एक पर्प्लेक्शन निर्माण जाल्लें आसा. ताज्या खातीर काही राजकारणी आपल्या परीन प्रयत्न करतात की EVM कशा पद्दतीन आसूं म्हणून. पण जनसामान्यान कितें आसा, जनसामान्यांचें मत अशें आसा की बॅलेट पेपर परत घेवन येया जेणे करून जो वोट आमी मारला कोणाक तो ताकाच वचचो आनी ताज्या भितर खंयसरूच गैरसमज जावचो न्ही.